2025 समारोप सोहळ्याक आमचे मदीं आसात गोंय विधानसभेचे जोरदार ताळ्यो जावपाक जाय मॅडम नीता दीप वाजपेयी. ओके चला सगळ्यांचे उपकार आठोवपाचो वेळ आयलो आसा. इट्स डॉक्टर अजय गावडे फॉर यू. थँक्यू. फुडली सत्कार मुर्ती तुमच्या मुखार येवपाची आसा ती स्वता गणपतीचे मुर्त्यो सांगा. ओके म्हाका मॅडम दिलेलो वगैरे प्राइज दिवचे. या फावटी यू कॅन कॉल इट अ रिलॉन्च. नेक्स्ट या कार्यक्रमाचो सक्सेस आमकां फुडल्या वर्सा दिसपाक गावतले. अँड अलॉंग विथ द सजेशन्स ऑफ माय नेबरिंग MLAs अँड ऑल द MLAs ऑफ बार्देस तालुका अलॉंग विथ नॉर्थ गोवा तालुका म्हाका दिसता हो लोकेशन जो आसा खूब सेंट्रल जावन आसा. सगळे मतदारसंघाचे लोक म्हापशा भितर येता. एवरीबडी विजिट्स म्हापसा. इट इज अ गुड प्लॅटफॉर्म. इट इज अ गुड लोकेशन. एम्पल ऑफ पार्किंग. इन एंड आउट भितर शहरान वचपाची कसलीच गरज आसना. भायल्या भायर काम जाता. अँड आय एम शुअर दॅट द डिपार्टमेंट इज व्हेरी हॅपी विथ दीस लोकेशन. वार्षिक बोडगेश्वर देवस्थानाची जात्रा जाता. सो इट इज माय रिक्वेस्ट हांव मुद्दम ऑन स्टेज ऑन रेकॉर्ड सांगूं सोदता की लेट अस वर्क टुगेदर for the long sustainability of Apratman, and let us not have a 15-year gap or a 10-year gap again. कारण निमाणे त्रास जाता कलाकारांक मनान दवरून हो कार्यक्रम चालू दवरचो. प्रवीण आमी सदांच आसा. लेट अस सपोर्ट इट. म्हाज्या मतदारसंघा भितर तितले आसचे ना कलाकार पण म्हाका दिसता आमच्या सुमतच्या मतदारसंघा भितर जायते जावन आसा. There are a lot of people that have won a lot of awards on a local level, on an international level. Lot of people have travelled, and I want people to understand the traditional Goan handicraft. जगभरातले देशभरातले लोक जेन्ना येता जाल्यार ताज्या समोर आमी ही आमची कला आनी आर्ट फॉर्म आमी दाखोवपाची गरज आसा. हांव एक सादें एग्जाम्पल आनी हाचेर दिता. आमी गांवांनी आसत जर जायत जाल्यार माडत जें झाड जें आसा माट्टीचें झाड जें आसा आमी जाणा. माट्टीचो गोबर जो आसा न्ही आमी जाणा. माट्टीचो गोबर जर आसा न्ही बरें सुशिक्षीत आनी सभ्य लोकांनी फाल्यां रमेश तवडकरान सांगलें की बरें 3 कलर आसा ताका एक लेबल लायलें आनी माट्टीचो गोबर म्हळ्यार कोण विकता बरें चकचकीत घासपाचें. म्हळ्यार हाजे पयलीं आमी गोबरानच आयदन घासताले बरोबर न्ही. म्हणजे आज हो बाकी वॉशिंग पावडर बाकी हे सगळें आसा न्ही गेले 20 वर्सां आयल्या. ताजे पयलीं जें आसा न्ही तो चुलींतलो गोबरूच गोबरान सगळे लोक आयदनां घासताले चकाचक जाताले. आमी जर सांगलें फाल्यां जर रमेश तवडकरान सांगलें की बरी एडवर्टायज केली आनी सांगलें की माट्टीचो गोबर म्हूण सांगप ना तो फुकट म्हूण सांगप ना आमकां. तो बरो पॅक करून सांगले जात न्ही जाल्यार नवीन ब्रँड हांगा रमेश तवडकरान काडला जात न्ही मार्केटांत पिशे कशे लोक घेतले. तो रोल जो आसा न्ही तो आमकां करचो पडटलो आनी तो रोल कोणें करचो पडटलो हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशनान करचो पडटलो. तो रोल कोणें करचो पडटलो प्रवीण बाबान करचो पडटलो. आनी तो केला आसत जर जायत न्ही आनी व्हडलें कठीण कांय ना तें. म्हणजे आतांच हांव सांगतालो की जर हें म्हणजे अप्रांत मांड जर आमकां करपाची कल्पना आसत जर जायत जाल्यार गोंयभरांतले अशे 5,000 लोक आसा न्ही आयडेंटिफाय करपाचे आनी ह्या अप्रांत मांडाची आमगे पब्लिसिटी करपाची. म्हणजे गोंयांतले सामके बस आर्थीक सदन लोक जर हांगा पावले आसत जर जायत न्ही हांव 100% सांगता की एक मनीस जो आयलो आसा 5,000 तरी गिरायक 100% करतलो. मागीर 5,000 लोकांनी जर 5,000 रुपया थंय जर खर्च केले आसत जर जायत न्ही जालो. बाकीचे आमचे कलाकाराक जे पयशे मेळपा ते मेळ्ळे आमकां. मागीर हें खंय तरी आमकां करचें पडटलें आमकां.